बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांच्या नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगसो स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 29 तारीख सध्याकाळच्या 34व्या हप्त्याचो शुक्रार. आम्ही भाग्यवंत डेनिस आणि रिदमतस या दोघा कर्मेलित रक्त साक्षांचो आज उडास काढता. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक आम्ही मुखार सरया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजून तांकां ही वापर सांगली. अंजिराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, तांकां अंकऱ्यो फुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावला म्हूण तुमी समजतात. तेच बरी ह्यो सर संगती घडल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज लागीं पावला म्हूण समजून घेया. खरेंच हांव तुमकां सांगता, ह्यो सर संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतरळांनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकुच्या म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, ताच्या अंकऱ्यो फुटतना गीम लागीं पावला म्हणून तुमकां अर्थ जाता. हें सामान्य इस्रायलांत, युरोपांत, कॅनडांत आनी हेरा गांवांनी खंय कठीण इव आसा थंय इवाच्या वेळार रुखांत वा रूख मेल्ल्या रुखा बरी आसता. त्या रुखांनी खोलय आसनात जीवसाणी आसना. पळयतना रूख कितें सुकला मेला म्हणून आमकां भोगता. आमच्या गांवांत जाल्यार रूख सुकला बरो लांकटाक जायत म्हणून जण कातरूंक आसात. पूण हें एक सहज प्रक्रिया प्रत्वेंत. इव येताना कोलेत आसनात, सगळे कोले झडटात, रूख सुकल्या बरी जाता. आनी अंजुराचो रूख इस्रायलांत इवाच्या वेळार सुकतालो. तांती एक अंकरी आसनातली, फळी आसना, पालोय आसना, अंकरी आसना, सुकिल्ल्या रुखा बरी आसता. पूण ह्या रुखाक अंकऱ्यो फुटतना सकट्यांगी कळटा गीम लागीं पावला म्हणून. इव जालें, गीम लागीं पावला. कित्याक गीम येता म्हणटना पृथ्वेंत एका रितीची चटवटिकी स्टारंभ जाता, म्हळ्यार एक्टिविटी. सुकणीं भायर येतात, गोंटेर रातावन मनजाती भोंवतात. तशेंच रूख झाडां थंय जीवसाण येवंक प्रारंभ जाता. सूर्य येताना रुखा थंय ती जीवसाण दिसता. आनी आदल्या काळार आतांच्या बरी कितें म्हणटा हांव आमी वेदर फोरकास्ट, हवामान वरदी असलें कांय नासलें. आदल्या काळाचो लोक प्रकृती पळोवन आतां गीम गी, पावस गी, इवंग गी आनी कितें गी घडटा गी प्रकृतींत, मोड प्रकृती पळोवनूच उहान करताले. आनी अंजुराचो रुखाक कोंबरे फुटतना गीम लागीं पावला, गीम आयला म्हणून असो अर्थ. अंजुराचे पानां वा कोंबरे एक खुणा जावन आसा गीमचो काळ आयलो म्हणून. तशेंच देवाचें राज लागीं पावलां म्हणून आमकां कळीत जावचें कशें.
हाका कसले म्हणी इशारे आसात गी, खुणां आसात गी. आनी जेजू अंजुराचो रुखाचो एक उदाहरण घेवन आमकां देवाच्या राजा विशयांत आजच्या वांजेलान तो शिकयता. देवाचें राज लागीं पावलां म्हणून कळजे तर आमकां पवित्र पुस्तकाची वळख जाय. जुदेव मेस्सायाक वा देवाच्या राजाक अत्रेगो नासले, पूण देवाचे राज येवन तांच्या मोदागातच आसतना ते पारकूंक ते चलवले. जेजूस तांचे मदें सांगता रावन आपूण मेस्साया देवाचो पूत म्हणून ताणें सगळीं खुणां इशारे पुरा केले. ताणें गूण केलें, देंवचार धांवडायलो, जाणांक प्रसंग दिलो, देवाच्या उतराची वळख दिली, सगळें दिलें, पूण तांकां तें अर्थ जावना. आमच्या जिवितांत देव जायते फावटी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा हांव अवकाश दिता. ही खुणां वा इशारे वा गुर्त देवा थंय पाटी सोरोवंक देवाचें एक आव्हान. ही खुणां वा गुर्त जायत्या दुसऱ्या रितींनी येवंक पुरो. थोडे फावटी कश्टा मारिफात येवंक पुरो, थोडे फावटी पिडे मारिफात येवंक पुरो, थोडे फावटी बऱ्या संगतींनी, थोडे फावटी आमी वाचच्या एका बऱ्या बुका वरवीं, थोडे फावटी आमी केल्ल्या रेतीरे वरवीं, थोडे फावटी आमच्या मागण्याच्या अनुभवा वरवीं. हें सगळें थोडे फावटी आमच्या अंतस्करणांत एक आमकां खांत येता, हांवें जिणी बदली जाय, हांवें बरें जाय, हांवें तशें करिना जाल्लें. एक इवॅल्युएशन म्हणटा हांव आमचेच जिवनाचें मौल्य मापन करूंक हे सर संगती आमकां सहाय्यक जावन आसात. पूण जायते फावटी आमच्या अंतस्करणाचो आवाजाक आमी इल्लें शेळें उदक ओतून तो आवाज बंद करता. आमी आयकना. अंतस्करणाचो ताळो देवाचो ताळो जावन आसा. आमकां पयस सभेची शिकोवण CCC म्हणटा हांव, कॅटेकिझम कॅथलीक चर्च. द वॉयस ऑफ द कॉन्शियन्स इज द वॉयस ऑफ गॉड म्हणून पयस सभेची शिकोवण शिकयता. आमच्या अंतस्करणाचो ताळो देवाचो ताळो. आमच्या अंतस्करणांत देवाचो ताळो आमकां आयकता. बरें कितें, पाड कितें, हांवें कितें गरजेय, कितें कर नजो. पूण जायते फावटी आमी तो ताळो आयकना. देखून सर्गींच्या राजाचे गुर्त वा इशारे पारकूंक आमी तेजो देवा बरीच चलवता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमच्या काळजाक आमी इल्लें काण दिवया. आमच्या अंतस्करणाक आमी इल्लें काण दिवया. आमच्या कोशाडाक आमी इल्लें काण दिवया. आनी आमच्या आंतरीक जिविताक आमी खाण दिजय तर आमी कितें गरजेय? मागण्यांत मेतेर जाय, मौनपणांत देवाक आमची काळजां आमी उबारचय. आमी केन्ना आमकांच मौन करन आमच्याच जिविताक आमी वरोवन पळयता तेन्ना देवाचो ताळो आमकां क्लियर जावन आयकता. कितें बरें, कितें वायट. आनी त्या ताळ्या प्रमाणे वा त्या ताळ्याक आयकून आमी चल्ल्या तर सर्गींचे राजाचे ते गुर्त आमी पारकतल्या आनी सर्गींच्या राजाक आमी वेंग मागतल्या. सर्गींचे राज आपणावचें म्हळ्यार सोम्याकच आमच्या जिवितांत आपणावचें, आमचें जिवीत सोम्याकच दिवचें म्हणून अर्थ. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमचे दोळे आमी धांपया, आमची काळजां आमी सोम्याक उबारया. सोम्या सर्गींचे राज पारकोवंक, सर्गींचे राज स्थापन करूंक आमच्या जिवितांत आमकां कृपा दी. आमेन. भावनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आनी त्या किर्तनाचो श्लोक आसा, आपले मनशा मदें देव बिडार करता. तो आयिल्लोच ताका न्ही, त्या देखून ताका नांव दिल्लें आसा इम्मॅन्युएल, देव आमचे सांगाता. तो क्रिस्मस वेळार मात्र न्ही, हर एका दिसा आमचे संगी आसा. तर ही चिंतना मतीन दवरून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आपल्या मनशामध्ये
देव बिडार करता. आपले मनशामध्ये देव बिडार करता. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावूंक म्हजो आत्मो लालयता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवंत देवाची होगलीक घाता. आपले मनशामध्ये देव बिडार करता. तुजे वेदीसरशी दळपराच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राया म्हज्या देवा, गिरबोजांक सयत मेळटा बिडार, आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा घोंटेर. आपले मनशामध्ये देव बिडार करता. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी, दीस रात तुजी वाकणणी करून आसात. तुकाच आदार करून घेतलेले मनीस कितले भागी, चलता चलता ती घट बळवंत जातात. आपले मनशामध्ये देव बिडार करता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, फाल्यांच्या दिसा म्हणजे सोनवारा बाळूक जेजूचे पुणशीत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर ग्लोरिया 2024 चलता. म्हळ्यार कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशन. 3 विभागांनी येदोळूच जायत्या स्पर्धिकांनी तांची नांवां दिल्लीं आसात. तुमी ह्या स्पर्धिकांक खंडीत जावन तुमचो पाठिंबो आनी उत्तेजन दिवंक फावो. संजेच्या 4 वरार सुरू जावच्या ह्या स्पर्ध्याक तुमी येया आनी हांगासर ह्या स्पर्धिकांक उत्तेजन दिया. मात न्ही, हांगासर खेळाचे तशेंच खाणाचे कावंटर्स आसतले. तुमकां खाण खावंक, मात न्ही खेळ खेळून आकर्षक इनामां जोडूंक तुमकां अवकाश आसा. आनी ह्या मुखांतर आमी रिया फाउंडेशन हाका आमचो आर्थीक सहाय दितले. रिया फाउंडेशन मंगळुरांत कुडींत तशेंच मोतींत उणसच्या भुरग्यांक एक आसरो दिवचें एक फाउंडेशन जावन आसा. थंयसर ह्या भुरग्यांक आमी आदार दितले. त्या देखून सोनवाराच्या 4 वरार तावन तुमचो अमूल्य वेळ हांगासर आमचे वट्टूक करसूंक प्रयत्न करा. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर क्लेविन जेसन डिसोजा, फादर विल्फ्रेड रॉड्रिगस दोगी कर्मेलीत, फियोना रिया मार्टिस बेंगलोर टाउन, स्टेल्ला रॉड्रिगस दुबय टाउन, स्टेल्ला फर्नांडीस दुबय टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. डीना आनी एडवर्ड मीरा रोड मुंबय टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.